नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंय पुनर्वसन मंडळाक 85 कोटींचें अनुदान मेळटलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची मन की बात कार्यावळ गोंयच्या 80 ते 90% बुथांचेर पळयत आशिल्ल्यान तिचो लाव आतां सगळे कडेन दिसपाक लागला अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. गोंय सरकारान राज्यांत पशु वैजकी विज्ञान महाविद्यालय स्थापन करपाक मान्यताय दिल्या. फाल्यां जावपा आशिल्ली म्हादय विशीं स्थापन केल्ल्या सभाघर समितीची बसका 10 जानेवारीक जातली. आनी दर्या संगमाचेर जावपा आशिल्ल्या वर्सुकी राष्ट्रीय लोकोत्सवांत गोंयचे कलाकारांचे पेंटिंग्स आनी शिल्पां प्रदर्शीत करतले. आतां पुराय खबरो. येता त्या वर्सा गोंय पुनर्वसन मंडळाक 85 कोटींचें अनुदान मेळटलें. हें अनुदान सदचो खर्च तशेंच नव्या येवजणे खातीर मेळटलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला गोंय पुनर्वसन मंडळाची बसका जाली. बसकेक आमदार राजेश फळदेसाय, मुखेल सचीव व्ही. कांदावेलू आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. जे लोकांचें पुनर्वसन जालां तांकां जमनीचे मालकी हक्क दिवपाचो निर्णय बसकेंत जाला. हे फुडें पुनर्वसन मंडळाचे सगळे प्रकल्प PPP तत्वाचेर जातले. पुनर्वसन मंडळा खातीर कर्मचाऱ्यांची पदां तयार जातलीं. तशेंच कर्मचाऱ्यांच्या पगारा खातीर एप्रिलांत एकेच पावण्याचेर अनुदानाची रक्कम दितले. पुनर्वसन मंडळाच्या बसकेंत हे निर्णय जाल्यात. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ट्वीट करून ह्या निर्णयांची माहिती दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे मन की बात हे कार्यावळीचो लाव आतां सगळे कडेन दिसपाक लागला. गोंयच्या 80 ते 90% बुथांचेर मन की बात कार्यावळ पळयतात. परीक्षा पे चर्चा कार्यावळीक लागून विद्यार्थ्यांचो परीक्षे विशींचो भंय पयस जावपाक मदत जाल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पर्वरी मंत्रालयांत डॉ. आश्विन फेर्नांडीस हांणी बरयल्ल्या मोदी लॉग ह्या पुस्तकाचें लोकार्पण केले उपरांत मुखेलमंत्री उलयताले. ह्या वेळार पुस्तकाचे लेखक डॉ. फेर्नांडीस हजर आशिल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे मन की बात कार्यावळीन एके तरेचो विक्रम केला. हे कार्यावळीच्या आदारान जनते कडेन संवाद सादपी ते पयले प्रधानमंत्री जावन आसात. मेक इन इंडिया, वोकल फॉर लोकल, फिट इंडिया मुवमेंट, स्वच्छ भारत अभियान, आत्मनिर्भर भारत अशा जायत्या उपक्रमांची माहिती प्रधानमंत्र्यांनी मन की बात कार्यावळी वरवीं दिली. देशांतली विविधताय, सुटके झुजाऱ्यांचें योगदान, स्वातंत्र्य चळवळींतले अनसंग हिरोज तशेंच संस्कृतीची माहिती जनतेक मन की बात कार्यावळीक लागून मेळ्ळी. मन की बात कार्यावळीक लागून एके तरेची जागृताय जावपाक मदत जाली अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. डॉ. फेर्नांडीस हांच्या मोदी लॉग पुस्तक मन की बात आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या भारता विशींच्या दृश्टिकोनाचेर आदारीत आसा. गोंयच्या स्टॉल्सांचेर हें पुस्तक उपलब्ध आसतलें. गोंय सरकारान राज्यांत पशु वैजकी विज्ञान महाविद्यालय स्थापन करपाक मान्यताय दिल्या. हे महाविद्यालय वाळपयच्या कोपाड्डे वाठारांत 2025 वर्सा सावन सुरू जावपाचें आसा. ह्या महाविद्यालयाचें कामकाज सुरळीतपणान जावपा खातीर सरकारान एक सामान्य मंडळ आनी एक प्रशासकीय मंडळ स्थापन केलां. मुखेल सचिवांच्या अध्यक्षते खाला मंडळाची वर्सुकी बसका जावपाची आसा. हातूंत महाविद्यालयाचें वेवस्थापन, अर्थीक तरतूद आनी हेर प्रशासकीय विशयांचेर चर्चा जातली. प्रशासकीय मंडळाचें फुडारपण गोरवां सांबाळ सचिवां कडेन आसतलें. ह्या निर्णया खातीर गोंयांतल्या पशुवैजकी मळाक नवी दिका मेळपाची आसा आनी विद्यार्थ्यांक लेगीत बऱ्यो शिक्षणीक सुविधा उपलब्ध जातल्यो. म्हादय विशीं स्थापन केल्ल्या सभाघर समितीची बसका 10 जानेवारीक जातली. पयलीं ही बसका 27 डिसेंबराक घेवपाचें थारायिल्लें, पूण कांय कारणाक लागून ही बसका 10 जानेवारीक जावपाचें थारायलां. गोंयची जिवनदायिनी आशिल्ल्या म्हादय न्हंयचें उदक बेकायदेशीर रितीन घुंवडावपाचे यत्न कर्नाटकांतल्यान फाटलीं कितलींशींच वर्सां चालू आसात. ह्या संदर्भांत उदकावाद लवादान निवाडो दिले उपरांत लेगीत कर्नाटकान गुपीतपणान हें काम चालू दवरलां. हाका लागून सत्ताधारी पक्ष आनी विरोधी पक्ष दरेक विधानसभा वेंचणुकेंत आनी अधिवेशनांत एकामेकां मुखार येतात. उदकावाद लवादाच्या निमाण्या निकाला उपरांत गोंया सयत कर्नाटक आनी महाराष्ट्र सर्वोच्च न्यायालयांत पावल्यात. पूण कांय म्हयन्या आदीं केंद्रीय उदका आयोगान कर्नाटकांतल्या कळसा बांदुरा प्रकल्पा खातीर सुधारीत प्रकल्प अहवालाक मान्यताय दिल्ल्यान राज्य विधानसभा अधिवेशनांत वाद सुरू जालो. त्या वेळार सरकारान म्हादय विशीं दरेक निर्णय घेवपा खातीर उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार हांच्या अध्यक्षते खाला सभाघर समिती स्थापन केली.
तातूंत सगळ्या पक्षांतल्या आमदारांचो आस्पाव आसा. फाटले कितलेशेच म्हयने हे समितीची बसका जावंक ना. निमाणे सभाघर समितीची बसका 10 जानेवारीक घेवपाचें थारायलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. कला आनी संस्कृती संचालनालया वतीन अस्तंत विभाग सांस्कृतीक केंद्र उदयपूर हांच्या जोड पालवान अंदूचो वर्सुकी राष्ट्रीय लोकोत्सव दर्यासंगम कला अकादमी कांपालार 17 ते 26 जानेवारी 2025 मेरेन जातलो. अंदूच्या ह्या वर्सुकी राष्ट्रीय लोकोत्सवांत पयलेच खेपे गोंयचे कलाकारांचे खास पेंटिंग्स आनी शिल्पकलांचें प्रदर्शन मांडटले. ते वरवीं आतां राष्ट्रीय लोकोत्सवांत गोंयच्या कलाकारांक आपले कलेचें प्रदर्शन मांडपाची संद मेळटली. ह्या कला प्रदर्शनात भाग घेवपा खातीर गोंयचे चित्रकार आनी शिल्पकारां कडल्यान प्रवेशिका मागयल्यात. प्रवेशिका 11 जानेवारी 2025 मेरेन कला अकादमीच्या कार्यालयांत पावपाक जाय. चित्रकार आनी शिल्पकारांनी आपले एक पेंटिंग वा शिल्प कलाकृतीच्या माहिती सयत प्रवेशिका वांगडा सादर करपाक जाय. गोंयांत वाडट्या रस्तो अपघातांच्या फाटभुंयेर उपाय येवजण करपाच्या हेतान पुलीस महानिरीक्षक IPS वर्षा शर्मा हांणी गोंय पुलिसेच्या अधिकाऱ्यां वांगडा आयज पणजे पुलीस मुख्यालयांत खासा नियाळ घेवपी बसका घेतली. ह्या वेळार तांणी इंटरग्रेटेड रोड एक्सिडेंट डेटाबेज ह्या ऑनलायन पोर्टल यंत्रणेंत राज्यांत हालींच जाल्ले अपघात आनी अपघातांच्या कारणांचोय नियाळ घेतलो. अपघात जावपी अपघात प्रवण सुवातांचेर अपघात जावप कशें टाळप हे विशीं लेगीत तांणी भासाभास केली. सध्या गोंयांत नाताळ, सांत फ्रांसीस शावेरचें शव प्रदर्शन आनी नवे वर्साच्या फाटभुंयेर गोंयांत येवपाचो पर्यटकांचो आंकडो वाडिल्ल्यान पुलिसांची गस्त वाडयिल्ल्याची माहिती पुलीस महासंचालक आलोक कुमार हांणी दिली. गोंयांत येवपी पर्यटकांनी मजा करतना सुरक्षीततायेचें आनी सामाजीक जापसालदारकीचें भान दवरचें अशें आवाहन तांणी हे बसकेंत केलें. कलासागर सांस्कृतीक केंद्र शिरोडा आनी कला आनी संस्कृती संचालनालय पणजी गोंय हांच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ली 26वी अखील गोंय बाल संगीत परिशद बिरेस्तारा 1 जानेवारी 2025 दिसा जातली. ही संगीत परिशद सांजवेळा 5 वरांचेर बाजार शिरोडेच्या भौशीक गणेशोत्सव मंडळाच्या रंगमाचेर जातली. हे कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण नामनेचे शास्त्रीय संगीत गायक डॉ प्रवीण गांवकार हाजीर रावतले. जाल्यार जलसंवर्धन आनी सहकार मंत्री श्री सुभाष अंकुश शिरोडकार कार्यावळीची येजमानकी सांबाळटले. खाशेले सोयरे म्हूण शिरोडे ग्रामपंचायतीच्यो सरपंच श्रीमती मुग्धा मेघनाथ शिरोडकार आनी नितीन जामावलीकार हाजीर रावतलीं. भुरग्यांच्या संगीत मेळाव्यांत खुश पेडणेकार, शमिका मिरिंगकार, गोपाळ तळवडकार, अतिक्ष शेणय, अतश्री नायक, मयंक पंडीत, देवेश च्यारी, श्रावणी नायक, भूमी अय्यर, दर्श नायक, स्वरा नायक, अंश नायक, सार्थक नायक, पियुष वेळीप, शिवम नायक आनी कलासागर वर्गांतले विद्यार्थी वांटो घेतले. सगळ्यांनी हे संगीत मेळाव्याक हाजीर रावचें अशें जाळवणदारांनी मागलां. गोंयांत कितलींशींच बरीं तियात्रां जातात. त्या तियात्रांचें डॉक्युमेंटेशन जावप गरजेचें आसा. साहित्याक अभिनयाचो तेंको मेळत जाल्यार तातूंतल्यान समाजांत म्हत्वाचो संदेश पावपाक व्हड मदत जाता अशें मत फादर आग्नेल कॉलेजीचे प्राचार्य दोतोर फ्रेडरीक रॉड्रिगीस हांणी प्रगटायलां. आंतोनेट डिसोजा हांणी बरयल्ल्या मातयेचें भांगर ह्या पुस्तकाच्या प्रकाशन सुवाळ्या वेळार दोतोर रॉड्रिगीस उलयताले. गोंय तियात्र अकादमीच्या सभाघरांत ही कार्यावळ जाली. ह्या कार्यावळी वेळार बरोवपी आंतोनेत हांचो गोंय तियात्र अकादमीचे वतीन भोवमान जालो. कार्यावळीक मानाचे सोयरे म्हूण तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष एंथनी बार्बोजा आनी साहित्यीक विन्सी क्वाद्रूज हाजीर आशिल्ले. पोरणे गोंयांत सेंट फ्रांसीस झेवियर पवित्र कूड दर्शन सुवाळ्या निमतान फाल्यां 27 डिसेंबराक सांजेची 7 ते रातची 10 वरां मजगतीं सी कॅथेड्रल चर्च प्रकल्पांत शिलॉग चेंबर कोयर आनी 3D प्रोजेक्शन कार्यक्रम जावपाचो आशिल्ल्यान हे कार्यावळीक येवपी लोकांक आनी वाहनाच्या येरादारीक सोयीस्कर जावचें म्हूण उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यांनी सुवाळ्याच्या वाठारांतलीं सगळीं स्टॉल्स राती कडेन 9:30 वरांचेर बंद करपाचो आदेश दिला. कायदो आनी न्याय मंत्री श्री आलेक्स शुकेरा फाल्यां शुक्रार तारीख 27 डिसेंबर 2024 दिसा सकाळीं 10:30 वरां सावन रूम नंबर 404 चवथो मळो माथानी साळाना प्रशासकीय प्रकल्प मडगांव सुवातेर लोकांक मेळटले आनी लोकांची घरांणी आयकून घेतले. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंय पुनर्वसन मंडळाक 85 कोटींचें अनुदान मेळटलें अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची मन की बात कार्यावळ गोंयच्या 80 ते 90% बुथांचेर पळयत आशिल्ल्यान तिचो लाव आतां सगळे कडेन दिसपाक लागला अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. गोंय सरकारान राज्यांत पशुवैजकी विज्ञान महाविद्यालय स्थापन करपाक मान्यताय दिल्या. फाल्यां जावपा आशिल्ली म्हादय विशीं स्थापन केल्ल्या सभाघर समितीची बसका 10 जानेवारीक जातली आनी दर्या संगमाचेर जावपा आशिल्ल्या वर्सुकी राष्ट्रीय लोकोत्सवांत गोंयचे कलाकारांचे पेंटिंग्स आनी शिल्पां प्रदर्शीत करतले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.